हाय माय टू फॅमिली सगळ्यांक तुमकां मेरी क्रिसमस आनी तुमगे फॅमिलीकूय बी. लास्ट टायम हांव गोंया आसलेलो क्रिसमसा, पूण हे पावटीचो क्वीट हा. मेन जे सेलेब्रेशन म्हणटाय तें क्रिसमसाचें जावन आमगे गोंयानू. आमी गोंया उशालकायेन सेलेब्रेट कोत्ताय, मिसा वयताय, गोठ कोत्ताय, क्रिसमस ट्री न्हेसयताय, स्विट्स कोत्ताय, एकमेका सांगातान शेअर कोत्ताय. आमगे फॅमिली, आमगे कजन, रिलेटिव्स सगळीं जाणां ही खुशालकाय खूंय मेळना, आमगे गोंयानू मेळटा. पूण एनी हांव कितें जे आमगे लायफान जे मोमेंट आहाय ते आमी शेअर करपाचे. आनी हाचो गोठ केला आमगे घरा कडेन, तोय बी हांव तुमकां हाचो शेअर कोत्ता. आनी हें डेकोरेशन आमगे घराको केलां. आनी हे थिंगा क्रिसमस ट्री विथ क्रीप केल्या. बाबा, बेबी आनी मिसीस सगळे तेंच्यान केला. आनी तेंच्यान करून म्हाका सेंड केलेलो हे भशेन. हो गोठ न्ही आमगे कोपलाको केलेलो, आर लेडी ऑफ मोंचेरास चॅपल मानोरा. सो हिंगा बरो जालो चोय काय बरो. आनी राती आनीक बरो जाता लायटीचेर. आनी तुमच्यांनी केन्ना वचून विजीट करपा जाता. जायते कडेन गोठ केले चोय. आमगे जायते क्रिप्स आहाय, क्रिप्स कॉम्पिटिशन चलताय हे भशेन चोय. तुमकांय बी सगळ्यांक थँक्यू व्हेरी मच. तुमी मुगे चॅनलार हितू सपोर्ट दिताय, म्हाका मोग दाखयताय, चॅनल शेअर कोत्ताय, सबस्क्रायब कोत्ताय. म्हाकाय बी बरें दिसता. हांव सदां मागोता हेच भशेन तुमी सपोर्ट म्हाका दितो म्हूण. आनी बरें कंटेंट हांव तुमकां हाडटलो. हिंग क्वीट न्ही सगळे भशेनचे स्वीट मेळटा क्रिसमसाचें, पूण तें मालिया चर्चीको मेळटा क्वीट सिटीन. लास्ट टायम हांवें तुमकां दाखयलेलें. न्यू इयर जालें आनी कितें बीबीक दोदोल बी सगळें. आनी थिंग प्रोग्राम बी सगळे जाता ते एक्टिविटीज स्पोर्ट्स बी जाता तो थिंग चर्चीको जाता. आनी दुसरे जी प्लेसीस आहाय मॉल बी आहाय ते क्विटाचे थिंग प्रोग्राम जाताय ते भशेन. आनी तुमी सगळीं करून बरे भशेन सेलेब्रेट कराय आनी सगळें बरें जावं. आतां म्हाका मागीर ड्युटी आहा, मागीर म्हाका एक प्लेसीर वचपा जाय. मागीर थिंगाचे थोडे तुमकां हांव बारीक दाखयता आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा. ओके. सो हांव न्ही असो हिंगा कामां आयिल्लो. आमगे पार्टी आसलेली क्रिसमसाची आनी आतां कितें काम आसलें तें काम करून जालें. आनी हाचो हिंगा आमकां गिफ्ट दिलो हाय आनी जेवण बीन सगळें दिलो आहा. सो चोय दाखयता कॅश करून कितें आहा तें हिंगा. हेचो हे आमकां स्नॅक्स दिलोले आनी हितून चटणी आहा, मागीर शोचूड आहा, मागीर थिंगा आनीक सॉस आहा. सो हे भशेन सगळे चाव बी. मागीर जेवण बिरयाणी केलेली चोय. मागीर KFC चिकन ऑर्डर केलेलें, पेप्सी, सामोसा सगळें आसलें. सगळ्यांनी बरे भशेन एन्जॉय केलें आमगे क्रिसमसा गेट टुगेदर. हाय गायज, आतां वचूया हांव तुमकां परत मेळटा. कित्याक उडो हांव बिजी आसलो म्हूण गेलो. आयज 25 तारीख क्रिसमसा पार्टी आसलेली. सगळें आतां काम बी जालें. आनी जो म्हाका गिफ्ट मेळ्ळो ब्लूटुथा हेडफोन मेळ्ळे ते सगळ्या रुमान दवरून येयला. हे पाटी क्रिसमसा हॉलिडे मेळ्ळो ना, कित्याक लास्ट संडे हॉलिडे गेलोलो तेन्ना तुमकां चर्च बी दाखयलोच. आनी मे बी आतां नेक्स्ट संडे मुगे हॉलिडे आसतली तेन्ना चोय खंयची प्लेस एक्सप्लोर करूं काय तेन्ना मागीर तुमकां दाखयता. आनी तुमी बी सगळीं बरें करून चॅनलार न्यू आहाय चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय. आनी कितें म्हणटाय तें आतां आमगे व्हिडियोर न्ही मातसो व्यू लेस येताय. खबर ना केश को कितें मुगे तर व्हिडियोन खंयी मिस्टेक जाता कितें. आय एम व्हेरी सॉरी गायज. कितें आहा तें तुमगे म्हाका कमेंट कराय आनी सांगाय केश को कितें तें सगळें. आनी हेचो हिंगाचो हो सगळो व्यू भायलो. ही आमगे एरिया हिंगा अशें करून आसता. हिंगा जायत जाण गोंयकार आहाय, केन्नाय मेळटा. जायत जाण मेळ्ळोले. थोडे सिटीन गेलो आहाय, हॉलिडे गेलो आहाय. नेट टायम ऑलमोस्ट 6 जालें. ओके, बाय बाय सगळीं बरें करून. धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल ब्लॉग केलोलो. चोडे कांय व्हडलें दाखोवपा मेळ्ळो ना. बाकी आमकां जेवण बी सगळें दिलोच. KFC जावं आनी कितें बरे भशेन बरें गेलो. क्रिसमस मुगलोय बरो गेलो. आनी तुमी सगळीं बरें करून मेळया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान.